इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. बुजवण धिया मुझे परचेक बुजवण धिया म्हणता तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजाकडे उलया आणि तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस संपले. तिच्या अपराधाचे फारीकपण देऊन सारले. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेश्वराच्या हातांतले दोडी कॅस्त तिने भोगले. एक थाळो भोब मारता अरण्यांत सर्वेश्वराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालके भरून येऊन दी. हर एक पर्वत आणि डोंगर समतळ जाऊन दे. उंच सकल सुवात सपाट जाऊन दे. फोंड फोंडकुळा असलेलो जागो मैदान जाऊन दे. तेन्ना सर्वेश्वराची महिमा परगट जाताले आणि अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसताले. कित्याक सर्वेश्वराचे तोंड उलयला. सियोनाक बरे खबर हाडतेल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वस. जेरुसलेमाक बरे खबर हाडतेल्या दुता व्हडल्या थाळ्यान भोब मार. भिरांती विणे भोब मार आणि जुदाच्या शहरांक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट भावल्यान तो अधिकार चलयता. ताचे इनाम ताचे सवे आसा. ताच्या जैताचे फळ ताचे फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. आपल्या हाताने तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हृदया लागे धरण तांकां तो व्हरता. आणि दूध दिताल्या बाकरियांक जागृतायेन चलोवन व्हरता. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजी काकुळत आमकां दाखय ये सोम्या आणि दयेन आमचे सडवण कर. ताका भियेतेल्यांक ताचे सडवण लागे पावल्या. ताचे महिमा आमच्या देशांत वस्ते करतले. मोग आणि विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आणि शांती एकामेकाक उमो दितात. श्लोक. तुजी काकुळत आमकां दाखय ये सोम्या आणि दयेन आमचे सडवण कर. विश्वासीपण भुमींतले उपजातले आणि सर्गार थावन नीत आमचेर नदर घालतले. सर्वेस्परस आमकां सुख शांती दितलो. आमचे भंय आमकां पीक दितले. श्लोक. तुजी काकुळत आमकां दाखय ये सोम्या आणि दयेन आमचे सडवण कर. नीत ताचे मुखार चलोन वेताले आणि शांती ताच्या पावलांनी पावलां घालून येताले. श्लोक. तुजी काकुळत आमकां दाखय ये सोम्या आणि दयेन आमचे सडवण कर. पेद्रूच्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. मोगाच्यान हे एक तुमी केदींच विसरचे न्हय. सोम्यांक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरे आणि 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरे. थोड्यांक तशें भोगता जाल्यारय सोमी आपली बासावणी पाळूंक घाळाई करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मोदे
कोणूच नाश जायना ये बगार सोमेस्थाने आपणा थंय परता जाय म्हण ताची अपेक्षा. सोमयाचो दीस सोराबर येतालो तवळ आकाश मंडळ कठीण आवाजान कोसलोन पडताले. मोळ तत्वा उजान कडोन वेताले. पृथ्वी आनी तिचे वयर असलेल्यो सर्व वस्तू लसून भस्म जाताल्यो. सगळे सृष्टी हे परी नाश जावन वसोंक आसा जाल्ल्यान कितले भाग्यवंत आनी भक्तिवंत जिणे तुमी जियोंक फावो. सोमयाच्या दिसाक राखोन रावा आनी ताच्या येण्याक वेगी वेगी तयार जाया. त्या दिसा आकाश मंडळ उज्यान जळोन कोसळताले आनी मूळ तत्वां धगान कडोन वेताले. तरी पूण ताचे बसावणेक सरी जावन पवित्रपण वस्ते करता त्या नव्या आकाशाक आनी नवे पृथ्वेक आमी मुखार पळोवन आसा. देखून मोगाच्यान ह्या घडितांक तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाचे जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निष्कळंक जिणे जियोंक हर प्रयत्न करा. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सामर्था प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू ख्रिस्ताची देवाच्या पुताचे सुवार्ता ही इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत बरोवन आसल्या प्रकार आरंभ जाली. पळय, म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान हांव धाडटलो. तो तुजी वाट तयार करतलो. अरण्यांत एक थाळो बोब मारता. सोमयाक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. ह्या प्रवादाक सरी जावन जुवांव तुमची पातकी जिणी बदला आनी स्नान घेया. देव तुमची पातकां बक्षितलो. अशें अरण्यांत परगडतलो आनी स्नान दितलो. अख्ख्या जुदेया प्रांताच्या सांदे मुळ्यातावन आनी जेरुसालेमातावन लोक ताचे सरशे वेतलो आनी आपली पातकां उसारन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतले स्नान घेतलो. जुवांव कर्या लोव्यांची वस्तुरां न्हेसतलो आनी पेंगटाक सामड्याचो पाठो बांदतलो. देंपे आनी रान मोव ताचे खान. अशें ताणें प्रसंग केलो. म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बालिश्ट एकलो येता. बागोन ताच्या वानाचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हांव तुमकां स्नान दिता उदकान. तो तुमकां स्नान दितलो पवित्र आत्म्यान. देवाचे उतर हे. वखाणी तुका क्रिस्त.